नांव. हे मोगाल गोंयकारांनो पळयात खंय येयला हो डॉन बॉस्को खरेदी यात्रा. आनी ह्या खरेदी यात्राक तुमी येवन पळोवंक शकता कितलो लोक आमचो आहा आनी कितलो लोक भायलो आहा. आमचे खूंय आहा काय म्हणून भाव हिंगा, तेका लागून हांव पळोवंक येयला हें सगळें हिंगा खरेदी यात्राक आमचे कितले आहा. ये पळय म्हाका कोण मेवले म्हजे फाटले आनी ये पळय गँग मेवला गोवा रेवोल्युशनाचे, गोवा रेवोल्युशनरी बॉय. हे पळय कोण मेवले भूंय सायबा, सुरेश विश्वेश वालोर. आतां तेंच्यांनी कितें दवरलां तें आतां तुमकां आमी सांगता. पयलें सांगचे पयलीं म्हाका कितें दिसलें, आमचे ऑथेंटीक आमचे भाव आहा मरे, हे पळय मेन मनीस आहा आमचे घुमटाकार सगळे. आतां मेन गजाल सांगता मोगाल गोंयकारां म्हूण आतां येयला तो येयला. आतां मेन गजाल म्हणटा ती कितें आमचें पळयात, दीस what attracts मी, हे स्पेशल टी शर्ट तुमच्या पासत डिझायन केलां. कितें आमचें गोंयचें दायज हें, आमची गोंयची अस्मिताय, आमची गोंयची हॅरिटेज, आमची गोंयची आयडेंटिटी. कितें म्हणटा Suraj, quick message for our Goans? Yes, आमी हांगा स्टॉल घातलेलो आसा डॉन बॉस्कोन फ्रॉम 5 to 9. आमचे गोंयचे, आमच्या स्टॉलाचें नांव आसा गोंयचें दायज. तुमी पळयता आमी गोंयचें दायज आमी स्पेशल घातलेलो आसा भुरग्यांक मोटिवेट करपाक आनी हितून आमी गोंयचे प्रोडक्ट्स दवरलेले आहा. आमकां भुरगे आमचे जे आयज भायर वयता आनी आमी गव्हर्मेंट जॉब सोदता, आमी प्रायवेट जॉब सोदता. सो हें ना सोदच्या आदी हांगा गोंयांत कितलीशी एग्जिबिशन लागता, हांगा गोंयांत कितलेशे सेल लागता. ह्या सेलाक आमी गोंयकारांनी येवन स्टॉल घालचे, आमच्या भुरग्यांनी मुखार सरचे, एंटरप्रिनर जावचे आनी स्पेशली सोशल एंटरप्रिनर जावन आमच्या गोंयचें नांव वयर काडपाचें आनी सेल्फ डिपेंडंट जावची एक मॅसेज आसा. आनी हें सॉंग जावन आहा स्पेशल आमच्या कोणाक, हे ज्यो आमी म्हणटा पळय महारथी वयर बसल्या ते कितले सपोर्ट दिता आनी कितें हांसता पळय, हो हांसता. हेजें हांसप म्हणजे जाणा तुमी, तुमकां गोंयकारांक सांगना मनोज परब तो कोण, मनोज परब सगळ्याची चेड्ड्यो देंवयल्या पळय तेणें ते स्टेजीर, हें पळय कोणें विकलां आमचें गोंय तेणें केलां तें. ओके, सो त्या कारणा पासून this goes, this is a rat race. येता हांव हांसनाका तुमी, हे गोवा रेवोल्युशनरी बॉय डेंजर बॉयज हे, हे डेंजर सांगता तुमकां हांव. आतां मेन गजाल सांगता तुमकां कितें काय म्हणीत जाल्यार, ओहो यो सॉरी हांव क्लायंट हेंच्या कस्टमरांक डिस्टर्ब करता. ओके, मेन गजाल सांगूंक गेल्या म्हणीत जाल्यार तुमकां मोगाल गोंयकारां न्हू, हें आतां कसली गेम चल्ल्या हिंगा रॅट रेस. रॅट रेस म्हणजे कितें, हुंदीर आनी माजोर, आनी हुंदीर कोण, हे सगळे आमचे गोंय पोखरून खाता ते. सो त्या कारणा पासत हे तुमकां आतां मेन सांगता पळय पळय, हे पळय आमचे म्युजिशन आहा फाटल्यान पळय, हे पळय म्युजिशन. हुंदीर म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका, हुंदीर म्हज्या मामा हांव सांगता तुका, आनी माजोरीच्या पिला लागीं खेळ माली नाका, माजोरीच्या पिला लागीं खेळ माली नाका. हुंदीर मामा आयलो आनी पाती कोणा लिपलो, हुंदीर मामा आयलो आनी पाती कोणा लिपलो, आनी माजोरीच्या पिलान ताका एक घासा खायलो, आनी माजोरीच्या पिलान ताका एक घासा खायलो. ओके, आतां क्वीक मॅसेज, पळय सगलो लोक आमकां पळोवंक लागलो बाबा कितें करता काय. आतां म्हजी नेक्स्ट मॅसेज वयता आमच्या बाबा सुरज बाबाक. Suraj, quick message to the youth. सगल्यांक हे पळय आमचे बुक्स आसात आनी तशेंच आमची टी शर्ट्सां आसा स्पेशल डिझायन केल्या गोंयचे दायज. कोणें डिझायन केलें, कितें कितें मेन्शन केलें मातशें सांगता गोंयकारांक? आसा त्या हितून जे कलर, हे घुमट कोणेय वापरूंक जाता आनी कोणेय घालपाक जाता कपडे हे अशे. आनी आमचे तशेंच हांगसर हँडिक्राफ्ट हे आमचे गोंयच्या आर्टिस्टांनी केल्ले तयार केल्ले आसा. हांगसर दिवज आसा, हांगसर नाल्ल कापता तो एकटो आसा मनीस. पयला मोगाल गोंयकारांनो, ही आमची कितें सगळे हाडून इम्पोर्ट करून विकना. Let me tell you very specifically मोगाल गोंयकारांनो, मागीर म्हणनाका तुमचे हिंगा प्रोडक्ट काबार जालो म्हणून. हो पळय लोक पळोवन पळोवन वयता, कित्याक हें ऑथेंटीक आमचें गोंयचें. त्या कारणा पासून सांगता मागीर मनशें खोपलें म्हणून आमचें घुमट. ओके, त्या कारणा पासून येयात आनी स्पेशल ही टी शर्ट केल्या डिझायन तुमच्या पासत कसली घुमटाची टी शर्टां केल्या. नेक्स्ट गोज टू आमचो विश्वेश आहा. विश्वेश, तुमकां सगळ्यांक आमच्या पळय सगळे आमी दवरला हांगा, ते आमचे गोवन मॅन्युफॅक्चरर आसा तांकां आमी सपोर्ट करता आमच्या बरोबर. आनी आमी तांची घुमटां दवरल्या, तशीं बुकां दवरल्या, ही गोंयांत जाले. मागीर हे मातयेचें सामान जें करता पळय तें दवरलां आसा. मागीर आनी तांकां आमी तेंचे आमी व्हडलोसो कांयच तेंचे कडल्यान घेयना आमी. आनी फेली बाबा कडेन घुमट आसा तेवूय गोंयांत जाला, आनी तशेंच जे आमचे बुकार घुमट आसा तेवूय गोंयांत जाला. सिडीस आसा मयूर आर्सेकर म्हणून ते भुरग्यान हे बूक केला गोंयचो, हय लोकल. केन्ना तूं पळोवना आसतलें, बाकीची सगळीं इमेजीस आसता आमच्या लंडनच्यान हांगा थंयच्यान बुकार येता, क्लासमेट बूक हे बूक आमचे अशे घुमटाचे, मागीर लापयांव आशिल्ले बूक आसा, केन्नाच मेळना आमकां. मागीर तशेंच आमचे कडेन बूक फेरी फोर्टीचे सारके बूक आसा. मागीर दुसरें शिमग्याचे बूक ते सामके फास्ट सोंपता, फास्ट फास्ट. म्हाज्या गांवचो शिमगो आसा थंयचो आडपूरचो, म्हणून आनी चड हांव तेजो प्रमोट करता. पळयात मोगाल गोंयकारांनो. आनी दिवस तुमी पळोवना आसतले, फक्त दिवस म्हणून तुमी हांगा पळयला आसतले, खंय पणजे आसा ते हे दिवस ओरिजिनली जी बायलां आमची घेवन भोंवता दिवस. आतां let me tell you, I Manoj बाब मातशें तुजें क्वॉलिफिकेशन सांग रे, कितें तें क्वॉलिफिकेशन? हांव एमएससी जियोलॉजी जाला. पळय, I chose not to go abroad but stay in Goa, आनी गोंयान रावन आमच्या गोंयकारा खातीर आनी गोंया खातीर कितें तरी करपाक लागून हांव गोंयान रावल्लो आसा. हांव मागता तुमच्या सगळ्या गोंयकारांक जे भायर आसा, जे गोंयान आसा, सगळ्या गोंयकारांनी रेवोल्युशनरी गोवन्साक सपोर्ट करचो आनी गोंया खातीर कितें तरी करून गोंयचें नांव वयर काडचें आनी गोंय आमचें साल्वार करपाक हेल्प करची. Thank you. Now this is the message from the Manoj, who is a local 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 भूमिपुत्र म्हणटा आमी, कितें म्हणटा, सन ऑफ the soil. आनी हो आमचे एंटरप्रोनर्स वयर काडूंक चिंता. आनी हेच सगळी मॅसेज आमचे सगळे युथांक, special youth, to protect, preserve, restore and enhance your own economy and give back to mother nature. पतो दोन रे कॅमेरा बहुत दवर तूं. हय, आतां येयल्लो आमचो पळय विरेश बाब. विरेश प्लीज मातशें सारकें उलोवचें आमच्या स्टॉलाक लागून. तुजी मम्मी घेवन येयल्लो आहा हांगा स्टॉलाक. विरेश आपल्या हेंच मरे बूक केला तो. हय, विरेश आमचो फार्मर, सारको ऑर्गेनीक फार्मर. विरेश येयला हिंगा. विरेश पळय कोल्ले भिती मनीस पळय. ओके मोगाल गोंयकारांनो, हेच राव राव. आतां आतां आमी तुमच्या पासून विरेश एक क्वीक मॅसेज सांग. पळय हो हार्ड दिसता म्हणून व्हडली आर्टिस्ट म्हणून, he is a local farmer जाणा, agriculture. Give a message to the youth. Hello, हांव तुमकां सगळ्यांक एक मॅसेज दिवंक सोदता. हो आमचो ल्हानसो स्टॉल आनी असो स्टॉल तुमी सगळ्यांनी घालपाक जाय. गोंयकारांनी फुडाकार घेवन हांगा स्टॉल घालपाक जाय. आनी अशें आमचे सुरज बाब, विश्वेश बाब हांगा रावल्या आनी तांकां कांय लज ना, लज ना, गोंयकारांक लज धरपाची ना. कितें बिजनस करता, कसलोय बिजनस करता, लज धरपाची ना. आनी आमी सगळे एकवटान आमचो बिजनस चलोवपाक जाय. सगळे सगळे आतां विश्वेश बाब आमचो वेल सेटल जॉब आसलो तो सोडून आतां हो आतां बँकर आसलो, बँकर तो, बँकर तो सोडून आतां तो बारीकसो आपणाचो धंदो चलयता. सुरज बाब एक ग्रॅज्युएट, तोवूय आपणाचो हांगा धंदो चलयता. आनी सगळे आमच्या गोंयकारांक हांव मागता की अशाच भशेन बारीक बारीक भशेन आमी धंदो चलोवया, स्टार्ट करुया. Very good. दोरे मातशें. This song goes out to कोणाक, आमच्या मोगाल गोंयकारांक विथ लोकल घुमट तुमच्या पासत. कोणलें म्हणया सॉंग रे आमकां, कोणलें म्हणया रे? काय बरेलो कोमलो म्हजो मायन म्हाका दिलो रो, काय बरेलो कोमलो म्हजो मायन म्हाका दिलो रो, अरे कोण रे मेल्यान ताजो दोकलो मोडिलो, कोण रे मेल्यान ताजो दोकलो मोडिलो, रे कोम्या बाबा बाबा रे कोम्या शो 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 रे कोम्या बाबा बाबा रे कोम्या शो रे कोम्या बाबा बाबा रे कोम्या शो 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 रे कोम्या बाबा बाबा रे कोम्या शो. ऑलराइट मोगाल गोंयकारांनो, आनी होच मोग आसा आनी होच मोग आमी शेअर करुया आमचो एकवटाचो. Unite together to protect, preserve, restore आमचे सुपुल्ले आपुरबायेचें गोंय. मोग आसचो मोगाल गोंयकारांनो. बाय म्हणटा मरे सगळे. Bye, do visit our stall. पळय मागीर स्टॉक काबार जाल्या म्हणजे बेगीन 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 येया गोंयचें दायज.